प्रेज द लॉर्ड. हो भुरगो वेलरोय. ह्या भुरग्याक सदांच ताच्या गोड्याक रेश येताली. सदांच ती हांगा मागण्यांक येताली. ब्रदरान ह्या भुरग्याचेर मागणें केलें आनी तेन्नाच्यान ती रेश ताका परतून येवंक ना. देखून ती देवाक वाखाणटात. तशेंच ब्रदरान तेल आनी उदकूय दिल्लें तेंय ताका बऱ्याक पडलां. देखून ती देवाक आर्गां दितात. Praise the Lord. Hallelujah.